स्वर्गाचा तुका हरसिता तुझे मरण जीवन कोणा मी समरता सर्गी देवळा तुझ्या आम्ही बागेता सौम्या तुझ्या नावाना मी संगता मेल्या संतोष स्वर्गाचा तुका हरसिता तुझे मरण जीवन कोणा मी समरता सर्गी जेवढा तुझ्या आम्ही बागेता सौम्या जेसू ख्रिस्ता सोडवणारा उपकाराच तुझ्या अर्धातीता रक्त तुझ्या आमका नितळ केल्या खुर्साच्या मरणाता जीवित दिला सौम्या तुझ्या नावाना मी संगता मेल्या संतोष स्वर्गाचा तुका हरसिता तुझे मरण जीवन कोणा मी समरता सर्गी जेवढा तुझ्या आम्ही बागेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर सदांच तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे असो. जीव असलेले हर एक प्राणी हर एक रसन बुकेता आणि तानेता मनीस मात्र नाही देवा रचलेले हर एक रसन जाऊ दे मनीस सुकणे सावजा मासली जीवदाळ या रूख झाडां फुलां फळां खंयचेंय जावं दी जीव असले हर एक प्राणी बुकेता आनी तानेता आमकां भूक लागता वय मग कसली भूक तुमकां लागल्या हांगासर कसली भूक घेवन आमी आयल्या कुडीची भूक सगळ्यांक लागता पण मनशाक मात आत्मीक भूक लागता कित्याक मनशाक थंय मात्र आत्मो आसा तेव्हा ती आत्मीक भूक तुजे थंय आसा गी ती भूक तुवें तांबयल्या गी ती तान तुवें भागयल्या गी म्हणल्यार आमकां असो विचारया आनी ती भूक तांबयता कोण आनी तान भागयता कोण आज आमकां कळटलें देवाचें उतर आमकां सत उगडापें करतलें देखून ती आत्मीक भूक आनी आत्मीक तान तामोवंक या भागोवंक आमी फाटीं सरल्या तर जेजू लागचें बॉक्सांनी मागया आनी तीस भूक हेरांतय आसा करूंक की आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरो सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रार्थना लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळत करून सर आमची पात खांबूक सर आमकां आससनाच्या जिविता पावो सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत Krista काकलोत Krista काकलोत सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा
ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळा बापा जशे एक मेरू नितळ उदकाक अत्रेकता तशें आमी अत्रेकता तुज्या त्या जिविताक आनी जिवीत दिवच्या त्या उतराक तेंच उतार आयकून तें जिवीत आमी जोडूंक तें जिवीत हेरां सगळें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 5 वोळ 30 आनी 4 तावन 40 आनी 2 Acts chapter 5 verse 34 to 42 तवळ तांचे मदलो गमालिएल नांवाचो एक फरिजेव निती सभेंत उठोन उबो रावलो सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो धर्मदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें उपरांत सभेगारा लागीं तो असो उलय लागलो इस्रायेलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशाक तुमी कितें करच्याक आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उटिल्लो तें तुमी जाणात आपूण बारिसी एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून नासलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले पूण ताका लगड काडटस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले उपरांत जणांगणाना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडलें ताकाय जिविशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार दिक्कापाल जाले आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें ह्या मनशातावन अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार तें भोंगून वेतलें पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जायत गमालिएलान सांगलेले सभेचे सांदे ओपले तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडलें पूण जेजूच्या नांवा खातीर हांव मर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन पाटी परतले आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचें काम ते करीत रावले देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझो सराज्ञा भक्तीनी आळता तुझे सनियमा उर्बे नाव पाळता तुझे सरूपादेश हांव ते पातेता सोम्याचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय जय जय
सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आणि आवाजवर 6:1-15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकांचो मत ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिटर्सां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एका दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिष्यां सांगता थंय बसलो. जुदेवांची पांच परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उभान भोंवतणी दीस लायतना व्हड एक लोकांचो मापनास अशी येतलो तें पळोवन पिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे? पिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. पिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्लें इल्लें म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशिनात. तो ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रुचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तर तांकां सगळ्यांक बसूंक दर निर्थण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माश्टल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जातास 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें असर पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वच्चो जाय आनी तूं दुबावना. आपणा बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळ्ळेंच तो एकलोच पळून परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता ते सक्कड ददोशी जेवले. तेंच जेवण ददोशी जेवंक तुका आनी म्हाका आमकां जेजून आपोवणें दिलां आनी जेजू आपोवण्याक पाळो दिवन जेजू अशें इल्लें म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. 2 दिसां पयलें ही भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, फादर म्हजें चेडूं 10वी जालां, 12वी जालां, आतां हॉटेल मॅनेजमेंट करून आसा, पूण ताका शिकोवंक नाका. सगळो दीस ते मोबायलार आसा. मोबायल सोडून ताका रावंक नाका. मात्रें म्हजें आयकना, घोवाचें आयकना, भावाचें आयकना. आनी ताका कोणी वळखना म्हणून ताका दाळ पुरपुरता. देखून हेरांनी ताका वळखा जाय म्हणून तें वेस बदलिता. आनी असली मुस्तायकी नासता की म्हजी मुस्तायकी तरी पळोवन, म्हजें अर्दें कडेन नसलें पळोवन तरी म्हाका लोक आकाशीत जावं दी, म्हाका मोग दाखोवन दीत, म्हजे सशी येवन दीत म्हणून ते खुशी व्हरता. कितें करचें फादर? कितें करचें? कोणाचें आयकना. रेथेरेक वेल्यान कांय फरक पडोंक ना. मोबायल नासतना ताका जिवंक जायना. तर ह्या भयणीक कसली भूक लागल्या? ह्या भयणीक कसली भूक लागल्या? 24 वरांय मोबायल. मोबायलार मेळनातलें कांय दुसऱ्यां तोंड मेळटा म्हणून वेस, म्हळ्यार नेसन म्हणजे फॅशन. हेरांक आपणास अशें आकर्शीत करून कसली भूक लागल्या? आज मनीस जाल्यार हर एकल्याक विविध तरेची भूक आसा भाव भयणीन. सभारां कुडीची भूक, खाणा जेवणाची न्ही. खाण सक्कडी खातात, सक्कडी जेवतात. दोळ्यांची भूक. दोळे भुकेल्यात ना? तुझे म्हणजे आमचे दोळे भुकेतात की ना? कितें कितें पळोवंक?
कितें पळोवंक कोणाक पळोवंक कितलें पळोवंक खंयसर वचून पळोवंक केन्ना चिंतलां गे आमी आमच्या दोळ्यांची बूक आमी थांबोवच्या खातीर कितलो वेळ आमी करसिता जांप्रो मोबायलाचेर या टीव्हीचेर या भोंवडी नाजाल्यार कोणाक मेळोवन या खंयसर वचून दोळ्यांची बूक तुका आसा गे म्हणलें सवाल थोड्यांक खाणाची बूक कसली बूक ती कानाची बूक कान कुरचुतात उलयना जाल्यार थोड्यांक सकाळीं तो सांगता कितल्या जाणां कडेन तुमी उलयतात या कितल्या जाणांक तुमी फोन करतात कितल्या जाणां कडेन तुमी गप्पे मारतात तुमकां विचारा ती कानाची बूक ताणें फोन करनातल्यार म्हजे कान कुरचुतात ताणें म्हजे कडेन उलयनातल्यार म्हजे कान कुरचुतात थोड्यांक तोंडाची बूक कसली ती तोंडाची बूक कसली जीब सगळो दीस हालाना जाल्यार समाधान उलोवन तूं कितले जाण नात ह्या दिसांनी 2 फावटी हांवें आयकलें आबा उलयता म्हळ्यार कितें उलयता रावा नासतना न्ही मागीर ताका नांवूय दितात फेकू म्हणून मागीर ताका नांवूय दितात कितें म्हणून न्ही बोल बच्चन म्हणून ताका नांवूय दितात कितें म्हणून शटर बॉक्स म्हणून इंग्लिशान बूक आनी कसली बूक थोड्यांक खाणाची बूक थोड्यांक पिवानाची बूक आतां ही बूक सगळ्यांक आसा थोड्यांक चडीत मापान थोड्यांक उण्या मापान पूण ही बुकां घेवन न्ही आमी आयले हांगा आनी जेन्ना आमकां ह्या आत्म्याच्या खानाची बूक लागता त्या दाळ भाव भयणीनो उरल्यो बुकी ह्या तांणी म्हणटात पयस वेतात 2 दीस जाले ती हांगा 2 फावटी आयिल्ली बरोडा जावन भाव लुकास आनी ताची पत्नीन ताणें म्हाका 2 दिसां पयलीं फोन केलो ताचे बायलेचें नांव रुफीन आनी तिका ब्रेन हेमरेज जावन क्लॉट जावन आतां ती कॉमांत आसा पूण ताणें म्हाका फोन करून म्हळें फादर सकाळीं उठल्या कडेन राती न्हिदता म्हणसर उतरताय कोण आसताले रुफीन उतरताय कोण आसताले परत परत उतार आयकोनच केदाळे बसून आयकोनचे उतारच तिका कसली बूक लागली तिका कसली बूक लागली देखून आज पळय न्ही साबार साबार रितीनी आज ही बुक्यो बुक्यो म्हणटा आमी देखून तुका म्हाका आमकां कसली बूक लाभल्या म्हणलें सवाल संवसारी मनशांच्यो बुक्यो पळया आतां थोड्यांच्यो परिक्षा जाल्यो परिक्षा जाल्ल्या उपरांत जायत्यांक कसली बूक आतां भुरग्यांक कसली बूक देखून थोडे आज लोकून आसा एग्जामा पयलीं कितल्या जाणांनी फोन करून सांगलें मागा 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 एग्जाम जाली आतां रिजल्ट आयलें जाल्यार रिजल्ट आयल्या उपरांत दोगां भयणी हांगा आसात बरें रिजल्ट मेळना तांकां वाचलें भयण 91.3% ताणें काडल्यात कश्ट बरें करून कश्ट काड आनी एकलें भयण हांगा आसा ताका 83% मेळ्ळे पूण ही बूक तांकां एग्जामा वेळार ही आसली एग्जाम जाल्ल्या उपरांत आसली रिजल्ट आयल्या उपरांत ही आसली कसली बूक बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता एक व्हिडियो हांवें पळयल्लो एकलो उदकाची बोतल आनी अशें मार्गार चलोवन येता न्हू एक छानी धांवन येता ताच्या फाटल्यान छानी धांवन येता तुमी व्हिडियो पळयला जावं पुरो छानी धांवन धांवन येता आनी ताच्या पांयांचेर पडटा पांयांक पडटा आनी वयर पळयता फाटल्या 2 पांयांचेर उबे रावन वयर पळयता हाका समजा न्ही कितें म्हणून अशें वयर पळोवन करता त्या हाका समजता च्यानी थानेल्या च्यानी आनी अशें बरी करून बोतलो ताका पिवंक दिता आनी च्यानी कशें पियेता गो त्या
असली भूक तुका आनी म्हाका आमकां लागल्या गे म्हळ्यार उदकाची न्ही उतराची, उदकाची न्ही उतराची. कशी छान सोदून आयली ती उदक आनी कोणा कडेन आसा मेळटा म्हण कळ्ळेंच ताची बोतल पळोवन ताच्या पांयांक पळोवन म्हाका लागली. तसली तान तुका आनी म्हाका आमकां आसा गी म्हणलें. कली तान होता तुझें हांव आयकता, होता तुझें हांव सत मानता, होता तुझें हांव आयकता, होता तुझें. देखून तो आमी वाचता न्ही इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50:5 1 ते 3 ऐका. जेजू आपोवणें दिता प्रवाद्या मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिता. ऐका आयझाया 55:1 to 3. तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया, हा तुम्ही ताण लागलेले ना उदकाशी येया, तुमचेकडे दुडूना तरी येया. पळया न्ही जेजू तुका आनी म्हाका आमची ताण बगयता. दुडू नाका तुजो, दुडू नातल्या री येया, येया दुडून आसता विकते घेया आणि खाया. खाया. येया फारीक करीन आसता दाका सोरो आणि दूध विकती घेया. हंगे जावं पळय व्यंगी रितीन तुमी आयकतात. दुडू फारीक करिनासतना दाका दाका सोरो सोरो आणि दूध विकती घेया. तुम्ही आमी चिंता खंय दाखो सोरोत मेळटा कोणा म्हणून वायन मेळटा कोणा म्हणून दूदूच मेळटा कोणा विकतें घेया. पोषण दिनान त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक आतां करसिता. आपोवणें खंयच्याक कसल्या खाणाक कसल्या पिवानाक आत्मीक खाणाक आपोवणें आत्मीक पिवानाक आपोवणें. हंगे शुक्राराचे शनिवारचे आमी सकाळीं ताव न्हू सांज पर्यंत 8 वरांक ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आसा आमी. पोषण दिना तसल्या खाणाक आमी आशे ना, पोषण दिवच्या खाणाक आमी आशेवन हांगासर आयल्या. तुमकां आतां दोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक उगडायता. आमकां कळलां गी ना आतां हांगा आसलें आमकां कळलां गी ना. हें संवसारीक खाण न्हय ह्या खंयचें म्हणटात कुडीक संबंद जाल्लें खाण आमकां आतां दोशी करता गे. खाली बुके खातीर आमी जेवता वय मू आशे खातीर गी आशे खातीर गी आमी शिकोवन आयकतलो. गरजेचें आनी मर्जेचें. तूं उदक पियेताय तें गरजेचें. तूं शीत जेवताय या पेज जेवताय गरजेचें. पूण उदका बदलाक तूं कोल्ड ड्रिंक आशेताय तें मर्जेचें. आतां उदक तुजें कितें करता तान कोल्ड ड्रिंक तुजें बगयता वय मू तूं कित्याक तुका कोल्ड ड्रिंक जाय आशेचें. गरजेचें कितें आसा तें केल्यार कांय बादाक ना मात्र न्ही तें देवाक मानवता. पूण आशेचें आनी मर्जेचें कितें आसा तें देवाक मानवना. आज सबार जाण आमी गरजेचें सोदून वचना मर्जेचें सोदून वता. घासणचें चड गरजेचें. जेजून म्हणान गी माथेवाच्या वांजेलांत वचो 6:25-26 मॅथ्यू 6:25-26. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें म्हणलें आनी तुमचे कुडी आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणलें. लेकावत तो हुस्को तुमकां नाका. पण जेजूनच म्हणला. पूण आज मनशाक तोच हुस्को रोटी कपडा और मकान. आज आत्मीक खाणाक तूं खरेंच बुके लायतर ताने लायतर ह्या खाणांत तुवें पयस रावचें म्हण सांगना हांव. ह्या खाण्याक आशे येवचें न्ही. सोम्या बुके आमी आयल तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सो दीस आमकां. सोम्या बुके आमी आयल तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सो दीस आमकां दीस. यात्रिका आमी सर जावन बसयल्या गांवांक तुज्या दाराक पातयेता तुजी ससाय. यात्रिका आमी सर जावन आसा बसयल्या गांवाक पयन करता
तुझ्या आदराक पातयेता तुझी ससाय. देखून जो आमच्या वंजना 10 वर्सो आनी वळ 20 आनी 7 जेजून म्हळा निंगी नाच आमच्या खाना खातीर वावूर नाका म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जॉन 6:27. नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. असं कर वावुरतात त्याच खातीर. आज काम सोदतात दिसभर ग्रास जोडचे खातीर. आज हे काम पावना हांवें कमायल्लें पावना देखून म्हाका आनी कितें सड जोडीचे कुडीच्या गरजां खातीर. कितलो सड जोडू तितल्यो सड आमच्यो गरजो या आमचे कितें म्हणटात आशा मर्ज्यो गरज्यो म्हणना. जेसून मागूंक शिकयलां कितें म्हणून आमचो दिसपडतो. हांवें तुमकां हाजे पयलें तो दाखलो दिल्लो. आमी केन्या गेल्ल्या रिते दिवंक आनी तांजानिया गेल्ल्या. थंयसर लोक सडावत तांच्यो मॅटाडोर म्हणटात. मॅटाडोर कशें हांगा रिक्षा ऑटो रिक्षा आसात तांचे मॅटाडोर आसात आनी सडावत मॅटाडोराच्या फाटल्यान बरयल्लें इतलेंच आसा गिव अस अवर डेली ब्रेड. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. कितें समजता तुमकां? कितें समजता तुमकां? आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी म्हणून बरयलां म्हणल्यार अर्थ कितें? आमच्या आईच्या वावरावर मी सकाळी उठूल्या घडयता न्हू सांजेर न्हिदोंक वताना न्ही आमचो दिसपडतो ग्रास आयचो ग्रास. आनी हांव उक्त्यान सांगता तुमकां म्हाका आतांय उडास आसा आमकां खाली आमचो दिसपडतो ग्रास मात्र आसलो घरा. हांव सेमिनारी वचून वर्द मेळटा तामसारी हांवें पळयलां आमच्या घरा खाली दिसपडतो ग्रास मात्र आसलो. कांय रास केल्लें कांय नातलें. बँक अकावंटूच नातलें. हांवें एक पिग्मीसो एक बूक आसलो. पिग्मीसो तो यारी कोण सदां हांवें कितले गे 8 आनी 1 रुपया पिग्मीक बांदताली. अकावंट नातलें. दिसपडतो ग्रास मात्र आसलो. आनी तदळ आमकां मर्जेचें कांय केल्लें उडासना गरजेचें मात्र सकाळची पेस. आतां हांगा उक्ती बांयकोणूक आमी धरल्या पोरू 2 दीस काम जालें. पयल्या दिसा आयिल्ल्या वेळार तांणी जेवंक कांय हाडूंक ना. हांवें सांगलें तें आतां रेस्टॉरंट उक्तें जालां तें मेळटा जेवण. ते आमकां इल्लें चड म्हारग पडटा फादर म्हणाले. आमकां आमची गंजी करून जेवंक जाय म्हणाले. पूण आज हाडूंक ना. हांवें सांगलें 40 रुपया आसताले. ह्या गंजी उठाय आसतलें थंय 21 रुपयांक 25 रुपया पळया वचून सार म्हळें. इतल्या कश्टांचें काम इतलें कश्टांचें काम वताक तें काम करनासात एक घडी ते बसून केल्लें या पियेल्लें आमी पळयना. सकाळीं 8:30 आयिल्ले सांजेर 5:30 काम करनूच आसात. खंय एक बसून जेवल्लें ह्या 10:30 वरार. आनी अशें त्या वतांत करपाच्या वतांत तें काम करतात गे. तसलेच बुकान घेवन एकलो भाव आयला तोय मेस्त. सकाळीं ताणें म्हाका फोन केलो. ताज्या पयलें एक थोड्या हप्त्या पयलें तो गांवांत भाव दया आसा आमच्या मदें हांगा फाटल्यान बसला वरीस आसो. आनी ताका जावन जायतीं वर्सां भुरगीं नातलीं. पूण ताका कोणें देवाचें उतार दिलें. जेजूक ताणें वळखल्या उपरांत ताका 2 भुरग्यांचें देणें लाभलें. आनी त्या दिसता तो जेजूचो फाटला उदार जाला. हांगा येवन आतां 18 वर्सां तावन तो मेस्ताचें काम करनासो. इतली बरी कन्नडा उलयता गे. हांव तूं विजमीत पावलो. सकाळीं ताणें म्हाका फोन केलो फादर मागणी आसा गे आज. आसा म्हणे. येवेत गे हांवें हे भावा म्हणून आयलो धांवन आयला. आनी ताका हिंदी बायबल जाय आसलो. ते आमच्या त्या सेंटरींग मेस्त्री कडेन सारन तो म्हाका येवन म्हणटा फादर तुमचे कडेन हिंदी बायबल आसा गे. आमच्या सांगात एकलो भाव आसा मेस्ताचें काम करता ताका हिंदी बायबल जाय खंय. तो गांवांत वरीस आसो कन्नडा बरें येता. ह्या भावाची तहान पळया भाव मनी न्हू कसली तहान घेवन आयला तो. आमकां दूड वाचल्यार एक पवित्र पुस्तक घेवंक आमकां नाका. धर्माक वांटल्यार आमकां घेवंक नाका. घेतल्यार आमकां हाडूंक नाका. जड जाता. आमकां हात विजोवन येवंक जाय लेफ्ट रायट. आज तुजें आत्मीक ताण तुवें भागयल्यार आत्मीक तुवें बूक तुजी थांबयल्यार बाबयन तुका दुसरी बूक लागची ना. कसलीच दुसरी बूक तुका लागची ना. हांवें उक्त्यान सांगता जर तुका आत्मीक ताण लाभल्यात ह्या आत्मीक ताण तुजी भागयल्या तर कितन 40 वळी एक कितें म्हणटा ऐका. Psalm 42 and verse 1 and 2 दावीद कितें म्हणटा.
जशे मेरू वाळटे जरी जशे एक मेरू वालच्या जरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. कोणाक अत्रेकता? हांव तुका अत्रेकता सम्या. तुका पळोवंक काशेता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या वेंगेन रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक काशेता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या वेंगेन रावून आसरो घेता. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक काशेता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक काशेता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. मात्र न्ही ह्या भावान दयान म्हाका सांगलें. हांवें सांगलें आमी म्हजी हिंदी कांतारां केल्यात, तुका हिंदी बरी येता न्ही, देखून ती हिंदी कांतारां तुका धाडटा म्हणून पुराय म्हजी हिंदी कांतारां धाडलीं ताका. येशू की जय हो. ती आयकल्या उपरांत ताणें म्हाका परतून सांगलें, फादर आनी कितें आसा जाल्यार धाडा म्हाका म्हणून. देखून हरियपटी हांव ताका धाडूनच आसा. पूण हे दोळपर्यंत ह्या 30 वर्सांनी आमच्या कोंकणी लोकांनी फादर म्हाका इल्ली तान लागल्या, म्हाका इल्ली भूक लागल्या, म्हाका कांतारां धाडा, म्हाका उतार धाडा, म्हाका इल्लें आनी किल्लें सड हें कितें म्हणटात मी खान धाडा म्हणून येदो एकल्यांनी म्हाका विचारलेलें ना. पळया न्ही भाव भयणीन, कित्याक आमी इंग्लिशान म्हणटा टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणटात. संवय जाल्या आमकां संवय जाल्या. आमकां आनी हाजी गरज म्हणून दिसूंक ना साबार जाणांक. हें चड गरजेचें. उतार आयकोवचें चड गरजेचें. लोक जेसूच्या फाटल्यान आयलो जावं पुरो जपान करता आपणाक आज मागीर आमकां आयको मेळटलें, बरें आमकां खावंक दिता, जेवंक दिता, मात उदक आसलें वायन करून आमकां बरें पिवंक दिता म्हणून जावं पुरो जेजू फाटल्यान आयिल्लो. पूण जेन्ना तांची पोटाची भूक थांबोवंक ना ते पाटींग गेले म्हणटा देवाचे उतार. जोन्स वांजेला 6 आनी 60 आनी 7 हांव नायका. जॉन 6:66 666 तेन्ना तुमकां कळटा सैतानाची कामां. आनी कोणा कुडीची भूक लागल्या, कोण पळय कुडीच्यो गरजो आनी येता 666 म्हळ्यार तुमकां सैतानान तांकां तुका कितें घाला बंदन दवरला. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले साबार जण तासो सांगात सांडून पाटी परतले. पळया न्ही साबार जण पाटी परतले. तांकां उतार नाका, तांकां वंक कितें जायचें, जेवण जायचें. कशें म्हळ्यार तुमी काजरां घेतना वकाल दवरूं नाका, रेस्पेराची मीस नाका, काजारां केल्यार कळते नाका, मागणें नाका. घरांत वकलां आपयल्यार घरांत वकलां सुरू जावचें, गृहप्रवेशान जावचें, मागणें रजार नाका. केदाळ येता आमी पावता, केदाळ पावता जेवणाक पावल्यार पुरो निंगी. सवयर पडले आमी भाव भयणीनो. हांगा लोक त्याच सवयर पडलो. कितें जालें परतन वास. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले साबार जण तासो सांगात सांडून पाटी परतले. शिसां भितरलेत. कालच्या दिसा भावा लॅन्सन बऱ्यांतले बरें कामान बरयलां, तुमी वाचलां जाल्यार. साक्ष दिवन जाल्यार पुस्कू म्हणून जायत्यांनी दिली साक्ष, पूण आतां जाल्यात पुस्कू. वाचूं ना तुमी? बरें कामान बरयलां. साक्षेक आमी साक्ष दिल्या जाल्यार त्या साक्षेचेर आमी रावाजे उबे रावाजे. साक्षेचे उबा रावंक म्हणटा इल्ली कितें म्हणटा नाका नाका घाल नाकात. साक्ष दिताना धांवन आयल्यात, मागीर घाल नाकात घाल्यार मागीर पुस्कू जाता. कित्याक दिचे तरी जेजूक दिल्ली ती साक्ष हांवें धैर्यान दिल्या, भावार्थान दिल्यात. ताणें म्हजी भूक थांबयल्या, थान बगयल्या, देखून हांव जेजूक परगट करनासा साक्ष देवन. कितें अभियेसे, कोण अभियेसे? आतां वास. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले साबार जण तासो सांगात सांडून पाटी परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें,
तुम्ही वसोंक सोदतात तुम्ही वचून सोदतात की विशेष तरान प्रत्येक तरान तांकां विंचून काडलें ताचे सांगता रावोंक मात वचून सुवार्ता परगट करूंक ते जेजून तांकां तुमी वचून सोदतात म्हणटाना पेद्रू कितें म्हणालो सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणासरशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां सौम्या कोणासशी वसो आमी तुझे कळ आसात उतरां जिविताची देखोंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो कर पळोवंक ना तुका केदळाय आमी पातयेता तुजे तीर बरवस्ता सोमिया कितें म्हणालो पेद्रू सोम्या आमी कोणासरशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची तरी वो पेद्रू आनी ताचे सांगात आसला शिस जेजू फाटल्यान कित्याक वेतले कित्याक वेतले आज भाव भयणीन हांव तुमकां सांगता तुमी एका खऱ्या मेस्त्री खऱ्या शिक्षकाक तुमी खरेंच तुमकां मेळ्ळा तर तुमी भागी हांव म्हूण सांगना म्हाका खरो मेस्त्री मेळ्ळा खरो शिक्षक मेळ्ळा कोण तो आनी तुमकां मेळ्ळा जाल्यार भाव भयणी ताका सोडून तुमी वचनात ताका आयकोंक कशी व्हरतात जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक घडी हर एक दिसा जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळ वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं पळयांनी पेद्रून दिल्ली जाप पळया खावंक ना जेवंक ना कांय फरक पडना आमकां कितें मेळटा सौम्या तुजे उतार जिवे दिता जिविता वाट म्हजी उजवाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सुफळटा उरले सौम्या उरले आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो उरले सौम्या उरले आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय पूण खरेंच तूं आनी हांव ताजे उतार आयकोंक कशें व्हरता ती थान ती बुकांनी येवन आमी येता तर उरल्यो सर गरजो तो ज्यो आनी म्हज्यो आमच्यो तो तीर्सेता खंयचेच बाकी उरचें ना पूण पयलो कितें जायचें पयलें तुवें कितें सोदिचें आसा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 कितें म्हणटा पयलें सोद देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी कशें सोदचें आतां खंयसर सोदचें देवाच्या राजा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां कोण सांगता देवाची खुशी आमकां कोण कळयता संसारगी संवसारांतले शिक्षक गी कोण देवाचे उतार म्हळ्यार अर्थ कितें पयलें सोदीचे आमी देवाची खुशी जावना जावचे खातीर मात्र न्ही पयलें आमी सोदीचे ताजे राज ते आमकां कळीत जावचे खातीर त्या राजा विशयांत आनी देवाच्या खुशे विशयांत कळीत करचें देवाचें आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 26:14 राजाची सुवार्ता देवाचें उतार सांगता सोदा तुमी पयलें देवाचें राज म्हण आत्तां आयकलें देखून ते राज कितें म्हळ्यार समजाचें जाल्यार राजाची सुवार्ता मॅथ्यू 24:14 आनी सोमेस्त परसा सोमेस परसांक सतकळीत जावचे खातीर सत कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता राज्याची सुवार्ता फळ्यांनी देखून सोदा तुमी पयलें सर्गीचे राज म्हणून आमी सोदून आयले म्हळ्यार जायना त्या राजा विशयांत आमकां पयलें राज म्हळ्यार कितें आमकां कोण कळीत करता देवाचें उतार राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केलां आमकां देवान मोगान तें शाश्वत तें आमचें हें कांतार पूण ह्या कांतारांतलीं उतरां खंय जावन आयल्यात हें सत ससनाचें बिडार हें खंय जावन आमकां आयलां देवाच्या
त्या राजाचे गुट कोण आमकां कळीत करता? ती स्वता मिस्टर कोण आमकां गुट कळीत करता? देवाचें उतार. देखून सदां तुमी पयलें सेगींचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. 30 वर्सां हांव तुमकां सांगता, हें हाका आमी चड प्रामुख्यता दिल्या देखून देवाच्या उतराक हें काम करच्याक. हें केदां काम हांवें फाटीं घालूंक ना आनी घालचो ना. ह्या कामाक पयलीं आमी मुखार दवरलां. देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें पयलेंच्या वचपांत. न्ही संवसाराक मुखार दवरला, न्ही सभेक मुखार दवरला, न्ही संस्थाक मुखार दवरला, न्ही खंयच्या तुमच्या संवसारीक गरजांक मुखार दवरला. भिये नाकात. सभार सुरू करतना देवाचे उतार दिवन सुरू करतात. मागीर क्रमेन कितें करतात? देवाचे उतार देगेक दवरतात आनी संवसाराचें काम करतात. कुडीक संबंद जाल्ल्या विशयांत सोशल वर्क म्हणटा, समाज सेवे. हें गरजेचें भाव भयणीनो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया, लोक जेवंक येवना जेजू हरशीं, लोक जेजू हरशीं कित्याक आयिल्लो? ऐका, जो सांजेला वचो 6 वळी 1 ton 15 आनी 1 2 कितलो लोक आयिल्लो पळय. वयर कितें म्हणला? 5,000 लोकांक जेवण. जेवण. खंयचें जेवण जेजून पयलें वाडलें? खंयचें जेवण देवान पयलें वाडलें? आयकुया. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आशिल्लें. व्हड लोकां समूह ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्ली असर्यां पळोवन येतालो. आज व्हड जमो खाली असर्यां पळोवन येता. तुमी मैदानार म्हणून पळयला मग व्हड जमो कित्याक येता ती? दुसऱ्या घडी हांवें सांगलां आवरू येता, पूण आवरू तशें तर रावताय. पूण झरीचें उदक 2 दिसां पयलें हांवें एक ल्हानशें एक विडियो पळयलो. आमच्या उडपी लागसार एक बांयत अशी जर उमाळल्या गी बरोन उदक तितलें नितळ दिसता त्या विडियोंत. मात न्ही बांय बरोन वळटा ती. आनी तितली जर आसा त्या बांयत. बांय वयर मागीर तोडांतल्यान बारीक उदक न्ही, व्हाळांतल्यान उदक वाडल्या बरी वळटा. आनी त्या बांयन तितलें उदक मात्र न्ही, त्या बोंतोनी आसल्या त्या बांयन तितलेंच उदक आसा. आवराचें उदक, झरीचें उदक, नितळ झरीचें उदक. एका दिसाक गी हर एक दीस. आतां ही सम्मर म्हणटा आमी. सम्मर म्हळ्यार बेसिगे काला, बिसी काला. वय ह्या गरमेंत जायते कडेन उदक ना. वय मू आमच्या मंगळुरान जायते कडेन उदक ना. टँकरांनी उदक हाडटात. पूण हांगा पळय बांयत उदक उमाळटा. हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें, आमच्या भयणीच्या हांगा आसात ती, रविनानी आसा, जॉयलीन आसा. तांणी बांय कोंडली 4 झरी. आनी काल आमी अर्गां दिवंक गेल्या दिल्ल्या देण्या खातीर. काल सांगाता म्हणलें अर्गां दिवंक. आनी 7 रिंगां उदक आतां आसा. कितली 2:30 रिंगां घाल्यांत. 7 रिंगां उदक आतां आसा. आमच्या जेतूबाईच्या बांय तिणें ती बांय काडली. आतां कितली? तुमच्या बांयन पयशे 37 रिंगां आसा गे म्हणून. तुजी आनी कितें सकला आसा न्ही ती. कित्याक देवाची बांय बरोन. किर्तन 60 आनी 5 आनी वळ 9 ton एका मुखार. किर्तन 60 आनी 5 वळ 9 ton. प्रत्येक तूं भेट दिताय आनी ती भिजयताय. सुभामपणान ती भरताय. देवाची न्हय बरोन ओमतता. बळे आनी गे बा म्हयने. देवाची न्हय, कृपेची न्हय, मोगाची न्हय, सताची न्हय, शांतीची न्हय म्हणटा ना. वय न्हय समजता मग. ओ न्हय ती न्हय नदी नदी म्हळ्यार समजता तुमकां. रिवर देवाची नदी बरोन ओमतता. मनशा पासून तूं दानी दिताय. पळयार बरोन ओमतता ना. पळय आनी दानी पुष्कळ दानी दिताय. अशी तूं भूंय तयार करताय. तिचे वरे उदकान भरताय. वरे म्हळ्यार गुत्ताय तुमकां. गेपलां म्हणटात वरे. हांवें एक विडियो पळयलो.
स्वतःनी हेंगा लागताय बोरवेल कोणताना कशी कोणतात म्हणून दाखोवंक सुरूची जर मेळटाना नंगी थंय कॅमेरा देवयला बरी उदक देंवन आसा देंवत आसा पोंदा येता येताना कॅमेरा पोंदा येता आनी एक जर येताना 2 जरी मेळटात 3 जरी मेळटात मागीर ते फिटी दाखयता कितले फीट सकला गेले म्हणून तिसरी चवथी पांचवी 26 जर मेळटाना मागीर बुळबुळ करून उदकच दिसता जरी दिसनात म्हळ्यार पुरे जरी म्हणून कितें जालां बांय भरल्या देवाची न्हंय बरो न्हू तुजी न्हंय बरोवन ओमता जागी म्हळें सर देवाच्या उतार तूं इतलें ताण येवन भुकेवन तूं खावन आसाय पिवून आसाय तर तुजी न्हंय जिविताची न्हंय बरोवन ओमता जागी म्हळें सर शांतींत समाधानांत संतोशांत मोगासांत कुरपेंत जानवेंत सुटसुड्यांत उर्बेंत उमेदींत प्रतिपळांत तूं आसा कुरपेची जर म्हणटाना जर वाळची म्हणटाना ह्यो जरी वाळिल्ल्या वरवीं आमी सांगला न्ही कितें जाता किर्तन 1 देवाचे उपादेश पाळटल्यांची जिणी कशी आसा वाळा देगेर लायलेल्या ती वळवास तो वाळट्या उदका देगेर वाळच्या उदका देगेर लायलेल्या एक रुखाबरी लायलेल्या रुखाबरी जो आपल्या काळार फळ दिता आपल्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदीस भावनात म्हाका समजना हें देवाच्या उतार आयकल्या उपरांत आमी चड आनी चड उर्बेस्त जायचे कुरपेस्त जायचे आमी आनीक चड आनी चड कितें म्हणटात आनीक चड आनी चड फळां बरी जायचे म्हाका कित्याक तें पळोवंक मेळना म्हाका समजना तुमकां आयकूंक बरें लागता पूण आयकल्लें कितें आतां झाडाक उदक घालन जाल्यार तें जड आसले बरें आसता की सदांय नवी अंकुर येता सांगा नवे अंकुर येताना कशे असतात सुकले असतात गे पण देवाच्या उतराचो प्रभाव परिणाम तसो आसायचे भाव भयणीनो देवाच्या उतराचो परिणाम तसो आसायचे अरे ती चड आनी चड देवाचे उतर आयकल्ल्या बरी वाचल्या वरवीं हाच्या पयलीं हांवें सांगलें न्ही गे धर्मशास्त्राचें पुस्तक जोशुआच्या बुकांत आवस्वरी 1:8 आनी 9 कितें म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 and 9 धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर तांतू बरयला ते तुवें 17 पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेदना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें सफळ सर कामांनी सफळ तुका जैत लाभतलें हर एका कामांनी तुका जैत देखून देवाचे तूं कितलें सत मानताय म्हणलें तातूंत आठापण आसा तुजें कितें म्हणटा जिवीत तुजें जैत तुजी सफळ जिणी कितें म्हणटात तुका उर्बेस्त केला तुका कुरपेस्त केला तुका जानवेन भरला दीस वेताना आमी कितें जाता जिवाळ जाता चिवळ्ळे जायना आमी खूट चिवळ्ळ्या रे जीव उळवळो आमच्या कोणा बरी आमचो आसा न्ही ते विजयसो आग्नेल उळवळो आतां तो उळवळो म्हणल्यार तितलो लायफ ताका पळयचें हांगा दनपारां हांगा CC कॅमेरान पळयतो हांगा हॉलांत इशीन तिशीन लागाड काले म्हणटात लागमोडी गी म्हळ्यार जावं पुरो पूण एकदम आसा मुट्टो ल्हानसो पूण उळवळो आतां तशें उळवळो जाय आमचें न्ही हांवें आत्मीक संगतेनी हें खान केल्लें केदाळे तशें हें जिवाळ उरता देखून आतां हे पाटी आयज 55 वर्स पोशण दिनात तसल्या खाणाक तुमी कित्याक तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायता तेणी जोड ताका हें केल्या तुमी आनी मागीर तुमी सुटसुतात खावन कितें जालें पिडा आयली खावन कितें जालें आयले बरें जेवले आनी गेले आमी भायर खर्चिल्ले आयले ताज्या बदला खाली सांगाता म्हणून आमी ल्हानशें एक मागणें केल्लें सांगाता म्हणून आमी एक आत्मीक रितीन एक कार्य चलोवन व्हेलें तें उरता सदांकाल उरता ताजो प्रतिफळ आनी त्या मागण्या वरवीं भावार्थ गी भरोसो गी पातयेन गी एकवट गी मोग गी उजवाड गी शांती गी समाधान गी ती उरता 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें कसलें खाण तुमकां मेळटलें
ताका ऐका पुरे बरें मेळटलें. दोळ्यांचें खाणी बरें, कानाचें खाणी बरें, जिबेचें खाणी बरें, नाकाचें खाणी बरें, हातांकी बरें बरें खाण, कुडच्या हर एका विश्वाक बऱ्यांतलें बरें खाण मेळटलें. बरो परिसर, बरें वातावरण, बरो संबंध, बरो कितें म्हणटात सगळ्यां सांगाता एकवट. आज हें बरेंपण जडूं नाका. एका परिसरांत आमी आसा, बऱ्या परिसरांत आसा, बऱ्या कितें म्हणटा उजवाडांत आमी आसा, या बरें नितळ वारें आसलें आसा थंय आसा आमी. न्ही खंय पुराय काल म्हणटा पोल्युटेड म्हणटात इंग्लीश म्हळ्यार कितें जालां कल्मशा. कल्मशा म्हळ्यार समजता तुमकां सगळें संवसारांतल्या मनशांचे सगळ्यांक कितें जाता मेळ्ळें. आतां आमी चिंता बरें बरें खातात म्हणून ना भाव भयणीनो. कुजना भितर गेल्यार थोडे व्हिडिओ पळयात कितले उंदीर आसात, कितले जरले आसात, कितल्यो बिट्यो आसात म्हणून. तुमकां त्यो दिसना तुमी कॅन्डल लायटान बसून बरें हें खातात. पूण घरा गेल्लें कशें आसता ह्या मागण्या जमत येत न्हय केदाळे आमी म्हणटा सकयल सांगाता म्हणाल कशें आसता. जावं बरें सादें जेवण, जावं बरें पेज आनी चटणी, जावं बरें पेज आनी पाल्ल्या वय मू ती पेज आनी चटणी जेवल्या उपरांत कोणाक काही प्रॉब्लेम आयल्यात गी, पोटाचे समस्या आयल्यात गी, वायाचे समस्या न्हीद म्हूण येता गी ना न्ही. कितें करता ते आमकां उत्तेजीत करता, सुटसुटीत करता, हळू करता. तेंत बरें दुकरां मांस खावनाय जेवल्यार दुकरां बरें लोळटात मागीर. पोर एकल्यान म्हाका बाबा ऑर्लंडान एक सांगलां क्रिस्तांवांनी आनी मुस्लिमांनी दुकरां मांस खावं नजो म्हणून एक व्हिडिओ धाडला ताणें म्हाका. तुमी खाया ना सोडा म्हाका पडोवन वचोना. पूण आज दुकरां मांसा वरवींच पिडा खंय जायत्या नमनेची पिडा तुज्या कुडींत उपजाता दुकरां मांसा वरवीं. कित्याक म्हळ्यार दुकराच्या हातूंत कितें म्हणटात जीन्स म्हणटात ताज्या मांसांत या ताज्या सगळ्या हातूंत तें आसा वायरस या काय म्हणटात बॅक्टेरिया. तें तुज्या जी कुडीक बाधा काडटा खंय. त्या व्हिडिओन सांगलां बरें रिसर्च करून तांणी दिला. ते तुमी खाया तुमी सोडा म्हाका तें पसंद जाल्लें न्ही. कोणाक बरें लागता खाया, कोणाक बरें लागना सोडा. पूण खाना वरवीं झाडां जाता आमी. झाडां म्हळ्यार समजता तुमकां हेवीनेस. केदाळे कोणाक जेवल्या उपरांत हळू जाल्लें आसा गे, जेवल्या उपरांत हळू जाल्लें आसा. हे आतां कामागार खाली एक 2 चपात्यो हाडटात आनी ताका काली इल्ली दाळ गेल्ली काली पिठो मिरसांगी पिठो आनी काली बरसून इल्लें हाडटात. तितलें तांचें कान. देखून सकाळ तो सांज मजा ते काम करूं शकतात. आमी दनपारां जेवता, जेवल्या उपरांत 2 वरां न्हिदल्या शिवाय आमकां उठोवंक जायना. आमचें दनपारांचें जेवण जेवल्या तशें आमकां न्हिदल्या शिवाय जायना. हांव पळयता हांगा थोडे हांगा जेवल्यात मात ते वचून कारांत आड पडली. आमचें जेवण आमकां सुटसुटीत करीचे भाव भयणीनो. आमच्या पोटाचें गाण आमकां सुटसुटीत करिना जाल्यार हाजो अर्थ आमी आनी कितें म्हणटात कुडीक दादोशी करचें काण न्ही. कितें वाचलें न्ही माने तुवें 17 म्हजें ऐका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण तुमकां मेळटलें. आनी कसलें खाण आनी पक्वान्नां खावन तुमी दादोशी जातले. ही पक्वान्नां देवाच्या उतरांत आसात. पक्वान्नां पक्वान्नां म्हळ्यार कितें जालें. आतां पक्वान्नां म्हळ्यार तुमकां समजाचें ह्या कुडीच्या कानांत कळ्ळें पळय पक्वान्नां आसात न्ही. तुपान केल्लीं आनी कहलें तेलांत भाजल्लीं आनी कहलीं पक्वान आसात. पूण हातूंत कहलीं पक्वानां मेळटात आमकां देवाच्या उतरांत. कांय मेळूं ना तुमकां झिरो गी. ह्या देवाच्या उतरांत पक्वान्नां नात गी. जानवाय मात्र उर्बा उमेद शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळत मात्र सुटसुडाय ना ही पक्वान्नां न्ही गी. म्हाका ही पक्वान्नां म्हणून बघता. देखून देवाच्या उतरां दिताना जावं दी, ते आयकताना जावं दी, ते वाचताना जावं दी, ते नियाळ करतना जावं दी, ही पक्वान्नां. देखून पळया न्ही गी लोक जेजूक सोदून आयिल्लो आसर ह्या पळोवन साबार पिडेस्तां ताणें गूण केल्लें. आज तूं असर खातीर आयलाय की ह्या जिविता खातीर आयलाय. जेजू एक दोंगरार सोडलो आनी आपल्या शिसा सांगता थंय बसलो. कित्याक दोंगरार सोडलो. मातेवास वंजल वचो 5 वळी एक तो नायका दोंगरार सोडलो. कित्याक सोडलो. जेजू दोंगरार सोडटलो ह्या सरोवराच्या तडीर वचून दोनीर बसतलो. कित्याक बसतलो ऐका. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसोन आसता. ताचे शिस्ताचे चडशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन
हे परी तो शिकोंक लागलो. शिकोंक लागलो तो शिकोंकच्या खातीर दोंगरार चडटलो. त्या दाळा माईक नातल्या आतां हांगा जाल्यार स्टेज सकला आसा तुमी वयर आसात वय बाल्कनींत ना गे. सिनेमा थिएटरांत कशें आसता सिनेमा थिएटरांत कशें आसता सांगा. स्क्रीन सकला आसता आनी लोक पूण हांगा कशें आसता. फरक पळया देवसाराच्या कामाक आनी देवाच्या कामाक फरक पळया. खंय जावन येता म्हाका आदार कित्याक पर्वताचेर म्हणजे हांव हय मग थिएटरान बसून खंय आसा तुजे दोळे थिएटरान बसल्यार खंय आसा तुजे दोळे. सभा जाणांक कळीत ना. हे पळय कट्टू काते न्ही पुट्टू कानयो न्ही. देवाचे उतार थंय धांवन येता देखून देव जेजू दोंगरा सोडलो म्हणटा देवाचे उतार. थंय बसून तो कितें करतलो तो बोल तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोंक लागलो. शिकोंक लागलो. मागण्या करूंक येतालो तो पूण हांगा सोडलो तो लोकांचो जमो ताजे भोंवतणी एकठांय जालो आनी तो तांकां शिकोंक लागलो. देखून आत्मीक खाण पयलें देखून हांगा सम्याचें जेवण पयलें मागीर आमचें कुटुंबा जेवण न्ही. पयलें कुटुंबा जेवण. आतां कुटुंबा जेवणा उपरांत सम्याचें जेवण केल्यार कशें जायत न्ही गे. तुमी सकट न्हिदोन आसतल्यात हांव एकलो म्हाका तांकां भोवमान आसतालो. आतां फाटी शुभ वर्तमानेक सुदैवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जमो पळय जेजू आयकूंक लोक कितलो येतालो पळया. कंडी जावन पयलीं सांगलें वय पिडे सांगून केल्या पण नोबरो पिडे सांग घेवन आयलो आनी कितें तांचे गरज घेवन आयलो. पूण केदो व्हडलो लोकां जमो जेजूक सोदून येतालो जेजूक आयकूंक येतालो. आनी लोकांचो जमो पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें इतल्या लोकांक खावच्या कुंडे आमी खंय तावन मोलाक जेजूक ती खंत आसा भाव भयणीन भिये नाकात. जेजूक ती खंत आसा देखून तो देवाचे उतर काहली दिल्या पावाना देवाचे उतर दिवन तुमकां धाडल्या पावाना. केदाळ तुमकां सांगलें बुती हाडणी या म्हणून सांगला. हांगा जेजू की कितें आसा तुमचो हुस्को आसा. लोकांचो व्हड जमो पळोवन तो विचारता. आतां हें आत्मीक खाण दिल्ल्या उपरांत जेजूक लोकांचो हुस्को आसा तांकां कुडीचें खाणी. हेर जाग्यार आमी आयकलां न्ही 3 दीस लोक कितले दीस आसलो सोम्या सांगता वस्तेरे तरी गेल्लो बोशा वय की न्ही. आतां पुरवांत कितले दीस सांगा कोणा सांगता जेरी सांगता न्ही भिये नाकात. आनी ते 5 दीस सोम्या सांगता आसतना म्हणचे हांवें हांगा आमचें आत्मीक थान आत्मीक बूक थांबयतना आमच्या कुडीच्यो गरजोय थांबयता गी ना बागयता गी ना. मागीर लोकां ताका बिरमो दिसता देखून तो विचारता कोणा कडेन विचारता फिलिपा लागीं म्हळें इतल्या लोकांक खावच्या कुंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. कित्याक विचारलें पळया जेजू कळीत आसा लोकांक कांय घेवन येवंक नात ना शिसांनी कांय हाडून दवरलां. कित्याक सकड आसाऱ्यान जेजून केल्यान गे ना खंयच्या आसाऱ्यां ताका करूंक जावना सांगा. ही जेजून केलें आसाऱ्यां कोणें केल्यान गे. जेजू अजापान सो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतल्यान भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतल्यान भायर काडलें जेजून म्हाका सतान जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. जेजून केल्ली अजापा आनी कोणी केल्यान गे संवसारांत इसारा. उदकार कोणी सल्लो आसा गे मेल्ल्यांक कोणी जीव केल्ले आसात गे सांगा. कोटकारांक नितळ केल्ले या जावं पुरो आई डॉक्टरान दुसऱ्यांच्या दोळ्याकान तुका बसयल्यात कुड्यांक दिश्ट दिली कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंडांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो
तोंडाक दिता बोळ तो मन्याक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मन्याक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीच ये धांवून येया रे बेगीच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीच येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका गळाय नाका आतां आमकां दोळ्यांची दिश्ट नाका आत्मीक दिश्ट जाय वय मू वय की न्ही आमकां उलोवंक देणें दिलां गी ना आतां आमकां आत्मीक देणें जायचें सोम्या खातीर उलोवचें देणें ह्या भेऱ्यांक तर आयक कशें केलें आमचें कान भेरें न्ही पूण आज तुज्यान म्हणजे आमचें कान देवाचें उतार आयकोवच्या खातीर अत्रे कान आसाचे खंयचेय घाल न्ही कोणी उलयता तांच्यो खबरो आयकोंक न्ही देखून आज हांवें सांगलें तुमकां संवसारी लोक दोळ्यांची बुक्काण घेवन कानाची बुक्काण घेवन तोंडाची बुक्काण घेवन नाकाची बुक्काण घेवन ह्या कुडच्या विस्व्यांची बुक्काण घेवन जिवन आसा पण तुज्यानी म्हणजे आमची आत्मीक बूक आनी आत्मीक बूक येताना आमचे दोळे ताका पळोवंक आसतात आशेतात दोळ्यांनी देखला ते कानांनी आयकोना मोगासो अनुभव जेजू खातीर दोळ्यांनी देखला ते कानांनी आयकोना मोगासो अनुभव गांवान जेजू खातीर पळय न्ही गे इम्प्र पयलें आसलें गे आमचे दोळे अत्रेकताले गे दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकशें केलां तोंडान उलयशें केलां म्हज्या सोबोनेट दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कोडीक म्हज्या सोबोनेटयला खंयच्या रितीन संवसार रितीन आत्मीक रितीन संवसारी लोकांक ना ती अत्रेक तुका म्हाका आमकां ते उपजाल्यात आयल्यात आमकां ताणें फोव केल्यात देखून हातून तो आसचें रावचें सदां काळ हातून उरचें गरजेचें तें कोण सांगचें आतां तुमी कित्याक परत्यान परत्यान तुमकां अशें देवाचें उतार काण दिवचें म्हळ्यार नाजाल्यार आमी कितें म्हणटात साक्स आनी उपरांत पुस्कू जावं नजो म्हणून आज जिवाळ फाल्यां आज रोसाळ फाल्यां मुसाळ ना उसाळ आज बरें रोसाळ मसाळ आनी फाल्यां उसाळ ना मरये बरी कोणी तांच्या कामांत आसून तिथं हांव मरये बरी जेजूच्या पांयान तळा ताका आयकोंक कशी व्हरता आनी त्या ताळा पिवची गरज ना थोड्यान म्हणलें आसा मागण्या गेल्यार पोट भरता गी म्हणून साबार जाणां म्हणलें आसा मागण्या केल्यार पोट भरता गी म्हणलें आसा आनी कोण पळय मागण्या करिना तांच्या पोटांत केदाळ पातोर आसतात मागण्या केल्ल्याच्या केदाळ बूक दोशिना दोसल्या कोणाकी मागण्या करतल्या कोणाक बूक दोसल्या गे जेजून 40 दीस 40 राती कितें केलें ताका 40 दीस कांय नासतना 40 दीस पिये नासतना ताणें उपास केलो मागणें केलें ताका कितें उणें पडलें असकस जालें तो जाल्यारय ताका ताळूंक आयलो वय मू त्या ताळणेक तो सांपडले बदलाक जेजू कितें म्हणालो मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही देवाच्या वाचते वळ मॅथ्यू 4:4 मातेवस 4 आनी 4 पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरये कुत्रांची येता देवाचे उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सरस्नी
सर्गीचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस जिवे सदांच जिवे हेब्राय म्हणल्या पत्रां वचपा 4:12 क्रियात्मक नाजाल्यार आमी कित्याक इतले वर्सां जावन हे उतार धन रावल्या हे उतार दिवन रावल्या ह्या उतरांत आमी जिवीत जोडणं जियेता कित्याक ऐका हिब्रूज 4:12 देवाचे उतर देवाचे उतार जिवे जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे जिवे म्हळ्यार देवाच्या उतरांत जीव आसा बाबा तुका जिवाळ करता देखून देवाचे उतार तुवें कितले स्विकार केला म्हळ्यार तुज्या जिवाळांत दिसाचे तूं कितलो जिवाळ कितलो सुटसुटीत म्हळ्यार दिसाचे तुझ्या उतरांत तुझ्या कामांत तुझ्या दिश्टेंत तुझ्या आयकोन्यांत हांवें सांगलां न्ही गी तुमी आयकोवची रीत अशें आयकतात गी आनी कितें आयकया म्हणून न्ही गी आमी आमकां दितल्यांक आनी कितें दिया म्हणून देवाचे उतार पळया न्ही गी आतां म्हणजे सांगता भाऊ तुमकां देवाचे उतार दिल्ल्यान दितात गी आतां पुरवांत हांव आतां वस्तरित्र वेळार गुंडायन सकाळीं 6 हांव राती 8 वरां म्हणसर देवाचे उतर गुंड्यान दिता मागीर आमकां वेळ पावना म्हाका वेळ पावना म्हणजे शिकोवणे खंयचेय टॉपीक म्हाका फूल कवर करूंक म्हाका वेळ पावना एका संगतीचेर गुंडायन वचचें जाल्यार 3 वरां म्हणी आमी उलयचें पडटा नाजाल्यार ते गुंडायन वचोंकूय जायना आतां गुंड्यांत वचूंक जायना म्हणटना ती नवी आयली आतां तांकां गरजेचें सांगनासतना रावंकूय जायना कित्याक म्हळ्यार तांकां म्हण पयल्या क्लासीच्या भुरग्यांक आमी PUCचें सिलेबस दिल्यार कशें जाता आमी आ इ ऊ शिकोवंक आयिल्ल्यान तुमी खाली आमकां पुराय येस बरोवंक दितात म्हणल्यार बरी समजता तुमकां आत्मीक संगतीन तशेंच सांपावल म्हणटा न्ही गे आतां आमी तुमकां निभर खाण दिता पयलीं आमी तुमकां कितें दितल्या दूद दिवन बालशां बरी पोसतल्या तिका निभर खाण म्हळ्यार तिके आतां आमी वाडल्या न्ही गी आतां आमच्या पोटांत कितलेंय आमी जेवल्यार ती कितें करगाता आनी घाले जिरता म्हणून निभर काण म्हळ्यार तशें देवाचें उतार तशें चड आनी चड आमी गुंड्याक येताना देवाचें उतार आयकल्लें तें कितें तेजें जिराजे देवाचें उतार मुजे भितर आयकलां साबार पटी देवाचें उतार मुजे भितर गेल्यार मात्र तें मागीर तें जिवाळ जाता देखून हांगा आतां आत्मीक तान बूक थांबयता मात न्ही जेजू तांच्या कुडीच्या बुकेचे पळय हुस्को ताका आसा देखून पिलिपा लागीं तांणी विचारलें कित्याक विचारलें फिलिपाक पारखुचे खातीर ताणें अशें म्हणलें पारखुच्या खातीर देखून आज तुजो भावार्थ कितलो आसा देवाचेर साबार पारखुच्या खातीर आतां साबार जाणांक मागण्या वचून येना मागण्या कित्याक वचचें भावार्थ कित्याक पातयेनी कित्याक पारखुच्या खातीर पुरे दिवनूच रावल्यार मागीर तूं मागीर म्हणटा सलाम आलेकूम कोणाक सलाम मारताय देवाक ते सलाम करताय आनी वेताय दिल्लें पुरो आनी पटी गरज पडटा ना गे आमी केदाळ येता हांव डॉक्टर आसा तुमी सदां येता ते गरज पडल्यार मात्र वय की न्ही तशेंच तुमी मार्केटी सदां येता ते तितू सवय जाली आमकां जेजू अशी येवची पूण जेजू अशें येतना तशें न्ही गरज्यो कान येवन हें नाकात मरज्यो कान येवन हें नाकात कित्याक कम टू जीजस टू गेट जीजस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी जेजू अशें येताना कुडीच्या भलायके खातीर ह्या संवसाच्या गरजां खातीर हें नाकात जेजू अशी येया कित्याक ताका आपणावंक ताका आपणायल्यार तुमकां सकट मेळयल्या बरी वय की न्ही जेजूक तुमी तुमचो कण घेतल्यार तुमकां जें कितें ताचें सकट तुजें जाता की ना देखून सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज तें राज कोण जेजू आनी सर वस्तू तो तुमकां देखून जेजूक तुमचो कण घेया देखून तुमचो कण घेतल्या वेळार तो तुमच्यो सर गरजो तीर्चता म्हणल्यार आतां दाखलो हांगा आसा आयका आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेच जाणा आसलो देखून आमी आतां हें काम करना फाटल्या 30 वर्सां जावन पळया न्ही गी उरल्यो सर गरजो तीर्चिल्या तिरसून आसा बाबा कितें उणें करूं ना ताणें हें मुख्य हें चड गरजेचें कितें देवाचें उतार परगट जायचें सता मिस्टर गोट सर्गींच्या राजाचें गोट सगळ्यांक कळीत जायचें सगळ्यांनी खऱ्यांनी साद्या वळखा जाय हें काम आमी करनासतना उरलें सकट कामां तो तीर्चिता वेळार तीर्चिता आनी जायते फावटी सांगलें म्हजी खंयचीं कामां फाटीं उरोंक नात पडनात खंयचीं कामां फाटीं उरनात हें गरजेचें आनी ताका पळया न्ही सोदून आयलो देवाचें उतार आयकोंक लोक
जेजूनच तांची गरज तिरसिल्ली म्हणटा देवाचे उतार. आसले काली 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे पळय ऐका मुखार. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जणांक इल्ले म्हळ्यारी 200 देनाराचे उंडे पावशेनात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रू सोबा लेख घालता हो फिलिप इतलो लेख घालता. 5,000 लोक आसा आनी ताका दिनार म्हळ्यार गुत्ता तुमकां क्वेटी दिनार उन्न म्हळ्यार 200 दिनार जाय खंय. तितलो म्हळ्यार दुडू जाय इतल्या लोकांक जेवण वाडूंक. आतां तुमकां कळटा मग आतां पर आमकां 3 दीस आमकां हांगा आसले वय की न्ही. 3 दिसांचो खर्च कितलो तुमकां कळीत आसा हां कळीत ना मग. तुमचे कडेन कान गेल्ले न्ही पुराय चंदा कान गेल्ले एक 50 रुपये दिल्ले उडास ना तुमकां नात गे. कितलो लोक 3 दीस कितलो लोक उट्टू जाल्लो हांगा 3 दीस. एक दीस 250 एक दीस 450 आनी एक दीस 350 लेख घाला. कितलो लोक उट्टू जाल्लो हां. आनी 3 दीस आमकां बरें जेवण आसलें गी ना वय की न्ही. कितलो चंदा कलेक्ट जाल्लो एकल्या कडेन 50 रुपये कान गेल्ले की ना न्ही कान गेल्ले खंय उणें पडिल्ले जेजूच्या नांवान. आमी हांगा सांगता म्हणल्यार मागण्याक 3 दिसांचो कोर्स 1,20,000 म्हणसा जाल्यार कोणा कडेन आमी कान घेवची गरज पडली. पळय जेजून ताच्यात हांगा त्या 2 माश्टल्यो आशिल्ल्या भुरग्यान 5 उंडे आसल्या भुरग्यान ताजे कडेन आशिल्लें दिलें. तशें हर एकल्या कडेन आसलें इल्लें तुमी इस्काला घेता बरें एकाच्या बुतेंतल्या काणान एकल्या दिलांगी ना आनी एकल्याच्या बुतेंतल्या काण एकल्यान केलांगी ना. पुरांच्या बुतेंतले एकल्या कोणी बुती ताडून ना जाल्यार ताका सगळ्यांच्या बुतेंतले इल्ले मेळटा ताजें पोट भरता की ना. 10 जाणांचे एकल्याक जेवंक पूण एकल्याचे 10 जाणांक जेवंक हाजो अर्थ वो तुज्या उदारपणांत आसा. आज आमी सगळ्यांनी जमो करून दवरला आमकां उदार जावंक नाका. हर एकांत आमी उदार जायचे आसले. आमी 2 घेतले जाल्यार मागीर कितें पूण घेता पर एकलो भाव म्हणालो ताका डॉक्युमेंट्स जाय खंय. कितल्याच्या घरा पुरे डॉक्युमेंट्स आसात खंय. पुराय कितल्या वर्सांचो डॉक्युमेंट्स काबाटांत आसात खंय. उक्त्या गणपतीन पुराय वाळे केल्या खंय. कितल्या वर्सांची डॉक्युमेंट्स आसले पुराय वाळे कावन वाळे म्हळ्यार समजता तुमकां गेद्दलू कितलें सत पळय देवाचें उतार. संवसारांत दिरवी थंय वाळे कातली वाचती वळटा तर आमकां समजता. मॅथ्यू 6:19 संसारांत तुमकां दिरवी पुजयनाका हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्न नागयता. हांगा जायते फावटी हांवें सांगलां हांवें परतें सांगचें कितें आसा वांटून घेया. फाल्यांक दवरिनाकात. फाल्यां कितें मेळटलें भियेनाकात फ्रेश मेळटलें. म्हणजे हांव तेकले आयली सिस्टर माया बाब खाबाटांत आनी पळय भाजली मासली पोवन दवरताली. म्हाका राग येतलो. कोणी हाडले पळय गेली स्वीट हाडली ती खाबाटांत खंय गेली पोवन दवरली. एक हप्त्या प्रकारता ती पोंग घालें ताका कुंठयल्यांत ताका भातो मांडला. खंयचे आसा ते दळत दिवन सकणांनी संतोष पावचे. फाल्यां आमी आसा घेना आमकां खबर आसा. आज चॉकलेट हाडले फाल्यां काय म्हणून दवरल्या फाल्यां कोणी नातल्यार माती खाता वय सोमा भूंय काम जाल्या पुरो मातये भितर येतात. दाखलो दिवन सोबा भयण्यान देखून आमी अशें खंय म्हणटात ती अशें का ती केड म्हणल्यार बरी. सोम्याच्या सेवेंत आसतना आमी सक्कड आसात वांटून घेता तर तांतू आसा संतोष. तुमचे मदें जायतीं आसात हांवें पळयलां. तुमी सांगिल्लें आयकलां हांवें पळयलां म्हज्या खुद्द दोळ्यांनी. जायत्यांक तुमी कितें आसात बऱ्यांतले बरें वस्तुरांगे तुमी हेरांक दितात घालूंक आनी तीं जे जेन्ना न्हेसोन येतात तांकां न्हेसिल्लें पळोवन कितलो संतोश जाता दिल्ल्यांक. जाणा तें तुमी ना. आतां थोड्यांनी तुमी हात उखल न्हू थोड्यांक दुबल्या धाकट्यांक वाहनां दिल्यांत आनी खंयचें कालें दिलां जावया तांचें गरजेचें ओके मोबायल दिला जाल्यार ती वापरतना बऱ्या कामाक दिल्ल्यांक कितलो संतोश जाता की ना. जायते फावटी दिल्ल्यांत आसा संतोश घेतिल्ल्यांत न्ही. दिल्ल्यांत आसा संतोश. हांवें दिला ताणें घाले दिल्ल्या वरी हाळे संतोष. आतां साबार जाणां तुमी सारला जावं परत तुमकां दिवं जाल्यार हांगा खामाचे आसात त्यो पोवपा जाल्या पळोवन पापिता दे दो फादर म्हणटात काडची आनी दिवची. पापिता दे दो म्हणटा हांवें म्हजे कडेन विसरलें तक्षण काडून दिल्या त्या कामाकारांक. कित्याक तांणी खाताना आमकां केदाळ खावंक मेळटात मेळना
तांकां दिल्ले आनी एक दीस ते आसा खंयच्या खंयच्या तांणी तांच्या सगळ्या जिवितांत पापिता खावना पापिता म्हळ्यार पपाय तुमी पापिता म्हळ्यार वो कापयता म्हणल्यार बरें जालें की वो कापयता आं पप्पाया हांव कितें सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो हांगा एकलो आसा पळय ताजे दोन शिक्का तो कितें करता हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात 5 वंडे आनी 2 जवाच्यो जवाचे वंडे 5 आनी 2 मासल्यो आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय पिलिपाक पळया इतल्यो अजापां करन इतल्यो अजापां विजमिता ताज्या दोळ्या मुखार जाल्या तर लोक सयत हारी हारीनी ती अजापां विजमिता पळोवन आयला पूण हाका ह्या विशयान कांयच सत्र येना इतल्या लोकांक ह्यो 2 मासल्यो खंय इतल्या लोकांक हे 5 उंडे खंय पूण जेजू कितें म्हणालो जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया तातले मनीस सुमार 5,000 आशिल्ले पळय न्ही गे हांव कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार म्हजी इतलीं कामां 30 वर्सां जावन पुराय कामां जाल्यात कोणा कडेन दी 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 म्हूण सांगून न्ही हानी कुडी हळ्ळा तेने कुडी काणाजा म्हणलें एक म्हज्या मतीन घट्ट आसा आयकल्या तुमी हानी कुडी हळ्ळा तेने कुडी काणाजा म्हण समजताय हानी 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 मेळोन कितें जाता हळ्ळा जाता वय मग पावले पावले पडोन पडोन कितें जाता वळ जाता वय की न्ही तशेंच तेने तेने म्हळ्यार कालें एक एक खण भाताचो कण गी गोवाचो कण मेळोन कितें जाता काणाजा म्हळ्यार गोदाम म्हणटात न्ही काणाजा म्हळ्यार दास्तान केल्लो जागो ही पुरा कामां हे सुवार्थाची कामां तशींच जाल्यात हांव आनीक सत मानता तें जाता म्हणून ना बरो थोड्यांनी आसल्यान चड दिलां थोड्यांनी उणें दिलां थोड्यांनी विधवीची कानीक दिल्या पूण सगळ्यांनी दिताना न्ही आतां 10 जाणांक तुमी हात उखलून तुमी दिला हांगा हांवें उलो दिल्ल्या वेळार वय की न्ही आनी तें सगळ्यांनी घाल्लें तुमी जाणात की आतां हांव तें सांगता बाबा हाका नविनाचें एक्सिडेंट जालें वय आनी तुमकां उलो दिलो वय की न्ही सगळ्यांनी मेळोन इल्ले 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 दिले सगळ्यांनी दिले सुमार 3 लाख आमी उठूकन दिले त्या अनिलाक एक्सिडेंट जालें वय मू त्या दाळा उलो दिलो सुमार 8 लाख म्हणसर सगळ्यांनी इल्ले इल्ले दिवन 8 लाख म्हणसर जाले आमच्या भावा रवीक एक्सिडेंट जाल्लें त्या दाळा आमी उलो दिलो सगळ्यांनी तांचे तांके प्रमाणे दिलें सुमार 4.5 लाख म्हणसर ताका ताज्या तशें सुमार जाण आसात सुमार जाणांच्या गरजांत तुमी दिल्ले आसा थोडे फावटी तुमकां सांगनासतना हात उखलून कितल्या जाणांक दिला जाल्यार आमकां उणें पडोंक ना केन्नाय उणें पडोंक ना खंयच्याकच उणें पडोंक ना हाका म्हणटात त्या भुरग्या सारकें मन तुजें आनी म्हजें आमचें आसा जे ताका जेजू कितें म्हणटात जेजू कितें म्हणटा लोकांक बसया आसलें वांटून घेवया बसया दादले मनीस सुमार 5,000 आशिल्ले तरी तांकां सट्टांक बसूंक धरणीर तण जायते आशिल्ले म्हळ्यार न्ही आतां जाग्याचो अभाव न्ही खानाचो अभाव न्ही तुजें मन पारकेता देव तुजें मन पारकेता लुकाच्या वांजेलांत वचोन 21 वळी 1 4 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 21 वर्स 1 to 4 ते विधवीची खानीक म्हणून बरयलां आयका लूक 21 वर्स 1 to 4 विधवेची काणीक देवाळाच्या दमपेटेन दान देणी घालतेल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबान जेजू पळेव नाशिल्लो एक दुर्बळे विधवीन तांब्याचे 2 पैसे दमपेटेन घालता काले 2 पैसे खंय तांब्याचे ते तांबे न्ही भांगार न्ही रुपें तांब्याचे 2 पैसे घाले तवळ तो म्हणालो खरें हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवीन हेरा सट्टां चड दान घालें कित्याक हेरा सट्टांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें जेन्ना तुजे कडेन कितें आसा तो त्याग पळोवन जेजू तुजेर बेसांव घालता तुजो म्हजो आमचो त्याग पळोवन तुवें कितलो वेळाचो त्याग केलाय तुज्या दुडवाचो त्याग केलाय तुज्या भलायकेचो त्याग केलाय तुज्या जन्म्याचो त्याग केलाय तुजो त्याग पळोवन तुजेर देव आशिर्वाद घालता देखून दिता आमी थोडे तांचो त्याग ना जाल्यार ह्या विधवीच्या काणिकेंत त्याग आसा जेजू कितें म्हणालो कित्याक हेरा सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें पूण हिने आपले दुर्बळकायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेच दिले त्याग पळया
असेल आम्ही जायते ताण दिता पूण त्या कन्न दिवचे चड गरजेचे. आज हांव जिविना जाल्यार व्हडणी आनी एकल्याची बूक थांबोवन दी म्हणून दिताय तो त्याग. आज हांवें बरें बरें न्हेसना जाल्यार व्हडणी आनी एकल्याक हांव न्हेसोंक कितें हांवें न्हेसोंक कशी वचचें ते आनी एकलो न्हेसोवन दी म्हणून तूं दिताय तो त्याग. आज म्हाका खंय वचोंक आसलें खंय मुश्ता सांगता वचोंक ना ह्या पिडेस्ता खातीर आज हांव तें नाका म्हाका एक त्याग करूंक जाय हाका भेट करूंक जाय दुबळ्या धाकट्याक ह्या पिडेस्ताक तो त्याग. ना जाल्यार तूं ना बेसांव ना भाव भयणीनो. देखून मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक त्याग. जेजू खातीर आज तुमी केला तो त्याग जेजू पळयता. ह्या खंयच्याय घडये तुमकां कितें दुसरी गरजेची कामां आसली ना ती देगेर दवरल्यान जेजूच्या मोगान तुमी केला हो त्याग. आनी ह्या दुबळ्या धाकट्या भुरग्यान केलो तो त्याग ताचे कडेन आशिल्लो ताका म्हणून ताणें हाडल्यो जावं पुरो 5 जवाचे वंडे 2 माश्टल्यो. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन पळयात. बसलेल्यांक पाण तूं दिताना जेजू घेता मात्र न्ही तुवें दिल्ल्या खातीर जेजू देवाक अर्घां दिता दिल्ल्याक अर्घां दिता. आतां दिल्यात कोणें ते आतां उंडे दिल्ले कोणें माश्टल्यो दिल्ल्यो कोणें. साबारपणी ही आमची चिंता पोसना. जे कितें रचलां जे कितें आमी जेवता खाता न्हेसता हें पळय केलां कोणें. ताणें दिल्ल्या करीत आमकां आसा गी. आतां उजवाड दिला कोणें वारें दिलां कोणें उदक दिलां कोणें. देखून आमी साबारपणी विसरता. देखून हांवें तें कांतार केलें अर्घां दिता बापा अर्घां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्घां दिता बापा अर्घां दिता तुवें केल्ल्या उपकार. कोणीय त्याग करून तुज्या गरजेन पावला तर जेजू पयलें कितें करता बापाक अर्घां दिता. ताणें कितें केलें जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन देवाक अर्घां दिली. बसलेल्यांक वांटले. देखून कोणाचो आदार तुका लाभला देवाक अर्घां दी. कोणें तुका हात उखलून दिला देवाक अर्घां दी. ह्या भावा मुखांत तुवें म्हाका आयकलें जेजू तूं म्हाका पावलोय जेजू. ह्या भयणी मुखांतर ह्या कुटुंबा मुखांतर आज पयलें गरजेचें भाव भयणीनो. तूं अर्घां दितना कितें जाता बेसांव वाडटा सोडटा आनी कितें जाता आयका मुखार ते सुपरी मासल्योय वांटून दिल्यो ते सकट दादोशी जेवले. दादोशी सक्कडी दादोशी जेवले म्हणटात. आनी तांचे पोट बंद जेवण जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुटके पुरा एकठांय करा. दादोशी जेवले मात न्ही मागीर उरलें खंय हें कशें देवान रचिल्लें खंय उणें आसा गे भाव भयणीनो. पोरेक हांवें आनीक व्हिडिओ पळयलो दर्या पण आनीक दर्यो आसा खंय आतां दर्यांत आसल्याच्या प्रास कितल्या वांट्यांनी चड उदक आसा खंय तातूंत. तुमकां विजमी जावं पळय दर्या भितर दर्यो कितें गे म्हणून विज्ञानी सोदून काडलां की दर्याची तळ आसा मू दर्याची तळ आसा मू ताका म्हणटात वय मू ताच्या पोंदा ಭೂಮಿಯ ಕೆಳಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಮುದ್ರದ ಮೇಲ್ಮೈಯಿಂದ ಕೆಳಗೆ म्हणून दिला. एक आनी एक सरोवर आसा येद्दो व्हडलो सरोवर आसा दर्यांत आसल्या वनी चड तातूंत उदक आसा कितल्याक वांट्यान दिला 8 वांट्यांनी चड कितें दिला. तर दर्यांत कितल्यो माश्टल्यो आसात वय मू मुख जाता तें सांगा. तुम्ही गरी घाला जाळां घाला तुम्ही कितले सगळो दर्यो तूं आरोन पुराय माश्टल्यो तरा उण्यो जाती ते कोणा साध्य ते देवान कितले रचलां तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर. आमी हर एकले वाऱ्यांतले सेवता कितें सेवता सेवल्याक सोडता ते पाड पुराय आसतात पळय. सेवता बरें सोडता जाल्यार सेवचें उणें जालें. तर देवान कितलें रचलां. आमी ल्हान ल्हान संगती म्हणटा देवाची विस्नार आशिर्वादां ताची कितें म्हणटात ताच्या आशिर्वादांक ताच्या बेसावाक गड ना भाव भयणीनो. पूण आमी ताका अर्घां दिवंक विसरता. हांगा 2 माश्टल्यां खातीर जाल्यार 5 उंड्यां खातीर जेजूक बापाक अर्घां दिता. त्या वरी 5000 दादलेच आसले मात्र न्ही
कितलीं जाणां बायल मनशां आनी भुरगीं आसलीं सगळीं खावन ददोशी जाले खंय मात्र ददोशी जाले मात्र न्ही जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुडके उरला खंय देवाचो आशिर्वाद आसा थंय केन्नाय उणें जायना आनी ह्या जाग्यार आमी केन्नाय उणें जाल्लें हांवें पळोवना उणें जालें म्हज्या खबरेक येवना ददोशी कित्याक जें कितें आमी दिता आस्त्या तोंडान दिता तो देवाक मोग आसा वय मू आस्त्या तोंडान दिता तो देवाक त्याग करून दिता तो देवाक हांगा इतल्या लोकांक कोण आसो त्याग एका भुरग्याचो त्याग वय मू 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे आसल्या एका भुरग्याचो त्याग आनी उपरांत कितें म्हणटा चकट जेवन दोशी जाले मात्र न्ही उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा कांयच पाड करचे नाका पळया न्ही कोणें दिल्लें म्हणून विबाड करिनाकात कोणाय त्याग करून दिला जाल्यार ताजो दुरुपयोग करिनाकात भावां भयणीनो आतां सरकार आतां उदक येता म्हणून देखून आतां बेंगलोरांत आनी परत तुमी आयकलां मू हाज्या पयलें भावानी सांगलें आतां थंय सगळ्यांक उदक ना देखून कोणेय तातूं खंय जावन आयिल्ल्या म्युन्सिपालिटी जावन आयिल्ल्या या पंचायतान आयिल्ल्या उदकान गाडी धुल्यार ह्या खंयचें उदक वेस्ट केल्यार फायन वय मू खंयच्याचो दुरुपयोग जावन कोणें केल्लो त्याग म्हणून आतां कोणें त्याग केला आमी बरें करून कितें म्हणटात विलासी जिवनां जिवचें न्ही दितेले जायते आसात म्हणून आमी विलासी जिवनां जिवचें न्ही आमच्या काना जेवणात देखून तुजें म्हणटा खंयचेच विबाड जावं नजो उरले पोर एकठांय करा खावन जातच 5 जवाचे उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरली पण 12 दालीं भरलीं कित्याक 12 दालीं हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 12 इशे सांग 12 दालीं वय मू कसलें काण वांटूंक हांगा 2 उंडे आनी 5 माटले मुखांतर इतल्या लोकांक दोशी केला तर त्याच नव्या तेस्तामेंतांत आनी पोरण्या तेस्तामेंतांत 2 माटले म्हण चिंता आनी पयलींचे 5 कितें पुस्तक सगळें पळयत पुस्तक हे 5 पुस्तकाचेर वंदून आसा उरलें पुराय चरित्र तुमी जाणात गे सगळें पळयत पुस्तक बायबल सुरविल्ल्या 5 पुस्तकांचेर वंदून आसा उत्पत्ती ग्रंथ निर्गमन सबूक लेवी शास्त्र गानाशास्त्र आनी द्वितीय उपदेश उरलें पुराय कितें जावन आसा ताजे उपरांत चरित्र न्यायाधीश जावं दी सामुएल जावं दी ह्या उपरांत आसले प्रवाद्यांची पुस्तकां जावं दी कितें जावन त्या ज्या 5 ग्रंथांचेर वंदून जाल्ली ती चरित्र देखून हांगाय समजून घेया 2 माश्टल्यो म्हळ्यार पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत चिंतून पळया जायत गी आनी 5 उंडे म्हळ्यार हे 5 पुस्तक सगळ्या लोकांक 5,000 लोकांक न्ही 12 दालीं बरोवन दवरल्यान कित्याक ह्या 12 जाणां शिसांनी आनी जायत्या जाणांक हजारांच्या हजार लाखांच्या लाखांक करोडांच्या करोड लोकांक वांटून दोशी करच्याक आनी दोशी केल्ल्यातलें उणें जाता गी देवाचें उतर दिल्ल्या तितलें उणें जाता गी सांगा थंयसर 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे उणें जावनात खंय देवाचें उतर आमी कितलेंय दिल्यार सगळ्या संवसारान आमी सगळ्या लोकांक दिल्यार कितले पटी दिल्यार परतन दिल्यार उणें जाता जायना आनी देवाचें उतर हातून दिताय उणें मात्र जायना मात्र न्ही हाच्या पयल्या वचपान तसल्यांचें काम कोणा वरी रावोंक जायना म्हणटा देवाचें उतर ऐका आयच्या पयल्या वचपांत अपोस्तलांची कृत्यां अवसर 5 वळ 30 आनी 4 तावन 40 आनी 2 पर्यंत एक्ट चॅप्टर 5 वर्स 34 to 42 तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिझेव निती सभेंत उठोन उबो रावलो देखून हांगा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें काम जावनूच आसा आनी त्या कामान जायते जाण कामागार आसात कामागार जायते मेल्यार काम रावना वय मू पळया तुमी एक ब्रिड्ज बांदतना एक व्हडलें कट्टण बांदतना आतां तें बुर्ज खलिफा वय मू बांदतना काय कितलोसो लोक मेला खंय पडून तें काम करतना त्या कामान म्हणून न्ही खंयचेंय आतां दर्या मदें व्हडलें हें करतात कितें म्हणटात थंय रिफायनरीन पळय बांदतात वय मग कितले जाण मरतात हर एका कामांत कितलो लोक अवघडांत मरता पूण काम रावताय असा 12 जाणांनी हें करचें देवाचें काम देव तो चलोवन व्हरता जेरी आसोंदी वसोंदी काम देवाचें ह्या जेरी सांगात आसले ह्या आसोंदीत ह्या वसोंदीत देवाचें काम देवस
हे तुमच्या मोतीन ते देवाचें काम वय तर कोणाय वरवीं रावंक देखून हांवें जायते फावटी हांवें चॅलेंज केलां हें म्हजें काम जाल्यार म्हाका आज तसून वचें तें ताजें काम देखून तो चलयता तो सांबाळटा. हांवें सांगलां ह्या दैवीक मिसांवांत बॉस कोण बॉस तो न्ही हांव आनी तूं आमी खाली सेवाक साकोर ताज्या शेतांत वावराडी मात्र. हें चिंता तुजें आनी म्हजें आमचें जाल्यार हें काम तो मुखार सावन व्हरता. देखून आयका गमालियल कितें म्हणटा समेस्त लोकांक मानतात असलो एक नियमशास्त्री तो दमदुतांक थोडो वेळ भायर आतां व्हरून ताणें गमालियल सांगलें, पळय नियमशास्त्र म्हणटाना नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें परिशुध्द ग्रंथ धर्मशास्त्र सक्कड ताका कळीत आसा. आनी नियमशास्त्रांत कोण प्रवीण ताका हांव कितें करता आतां आमचे आतां संवसारांत अधिकारी आसात पदवेदार आसात ते नियमशास्त्र शिकल्या जाल्यार हांव कितें करता तांकां कळाचें की नाका. हांव नियमशास्त्रा विरोध केला ह्या नियमशास्त्र हांव शिकयता की तुमकां ह्या नियमशास्त्र तुमकां प्रगट करता ह्या संवसाराक प्रगट करता ताका समजायचें की नाका. देखून हांगाय गमालियल एक तंत तो नियमशास्त्रांत प्रवीण. देखून हे लोक नियमशास्त्रांत कितें बरोवन घाला तें सक्कट गमालियलाक कळीत आसा की ना प्रवाद्या मुखांत कितें पुराय बरयलां कितें पुराय जावंक आसा तें नियमशास्त्रांत बरोवन घालां की ना. तसल्या मनशान उलोवचें कोणी अनपाड न्ही आरुमूर येनातल्या मनशान न्ही. देखून हांव आनी तूं आमी केन्ना कोणाचो विमर्शो करतना तरसमो करतना हें आसा जें तुज्या म्हज्या मतींत आमकां हांवें सांगलें न्ही पोरकल्यान म्हाका फोन केलो भायल्या गांवांतून म्हाका सोडी सवालां आसात तुमचे कडेन उलोवंक जाय विचारूंक जाय. साबारजांनी म्हाका विचारल्यांत तुमचे कडेन विचारूंक जाय. हांवें सांगलें बाबा तुका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्या ती सवालां विचारना तुका हांवें दिल्यो जापी समजोवच्यो ना. तूं पवित्र पुस्तक वाचताय तर पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तुका कळीच आसा जाल्यार तूं विचारलेल्या सवालाक हांव जाप दिता आनी तुका समजता वय मू. तुका पवित्र पुस्तका विशयान कांयच समजोनी ना हांवें कितलेंय तुका सांगलें तें तुका पडटा काणयो. हांगा गमालियल तसलो न्ही. गमालियलाक धर्मशास्त्रांत नियमशास्त्रांत तो प्रवीण. देखून कोण नियमशास्त्र शिकयता कोण नियमशास्त्र पाळटा म्हणल्यार तो सारकें जाणा. देखून तो कितें सांगता सत्राय दिता आयका कोणा विशयांत सगळ्या विशयान न्ही ह्या धर्मदुता विशयांत तो सत्राय दिता. कितें म्हूण सत्राय दिता थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत सभेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. आनी धर्मदुता मुखांतर तो उलयना ते तांकां हें शिंगां पुट्टी हाडली. धर्मदुता मुखार दोन तो उलयलो जाल्यार ह्या धर्मदुतांक शिसांक इल्ली शिंगां पुट्टी हाडली. ओ ताणें सांगलें तो आमकां सपोर्ट वो आमकां सपोर्ट थोडे फावटी आमचो आत्मीक गर्व आमकां सकला घालता. देखून इल्लो आत्मीक गर्व आपले स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटा आमी तो भारी पाड. इल्लेशें कळ्ळें म्हणटाना आमकां सक्कड कळ्ळें म्हण तो भारी पाड. देखून मरता पर्यंत आमी शिक्षक न्ही आमी खाली स्टुडंट्स. मरता पर्यंत हर एक लोक कितें आसा विद्यार्थी शिक्षक न्ही. एका शिक्षकाक चयता आनी चड आनी चड जेजूनी व्हरतो शिक्षक कोणी आसा सांगा. आनी आमी जेजू बरी जाल्या आमगे जेजू कसले जन्म आमकां आसा गी कोणाक आसा गे संवसारांत खंयच्या सेवकाक आसा गे केद्या व्हडल्या पदवेदाराक आसा गे कोणाक आसना. देखून आमकां आमी कालतें करूंक जाय. आनी त्या दाळा कितें जाता आयका उपरांत सभेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करच्यार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. देखून ही सत्र हांच्या विशयांत आपोस्तालां विशयांत कोणा विशयांत न्ही. नियमशास्त्र कळीत आसलो गमालियलाक कळीत आसा. हें पळय न्ही कितें जालां समाप्त जालां म्हळ्यार नियमशास्त्र आज परिपूर्ण जालां. कोणा थंय जेजू थंय म्हणलें वो गमालियल जाना. देखून ह्या विशयांत इल्ली सत्राय कोणा विशयांत ह्या शिसा विशयांत तुमी इल्ली सत्राय घेया. थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो ते तुमी जाणात. आपूण बारीक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. पळय तेयोदास तो चिंतलो आपूण व्हड मनीस हांव लिडर तुमी पुराय म्हज्या फाटल्यान या म्हणून न्ही. आतां आसात न्ही सबार जाण पक्ष आसात न्ही सबार पक्ष आसात पक्षान सर्वतात ते पुस्क जातात मागीर. देवान जर तर खंयचें ताजें काम सुरू करूंक ना तें तुका तुज्या आतां दिवंक ना तर भाव म्हयने तें सफळ जायना. देवाचें काम देव चलोवन व्हरता. सुवार्थेचें काम देवाचें काम तो चलोवन व्हरता. देखून हांगा तेयोदासा विशयांत गमालियल कितें म्हणटा आनी चड उणे 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले.
पूण ताका लगट कट्टस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. पळय ते नियमशाच पाळी नासले, ते हाज्या फाटल्यान नासले, तियोदासा फाटल्यान आशिल्ले. तियोदास गेलो ताजो सगळो पंगड देखून तांकां सभारपुट्यान सांगलां सेवकांच्या फाटल्यान वचनाकात. तुमी जेजू सांगत आसल्यार तो एकवट कोणा वरी तुटोवंक जायना, खंडीत जायना. तुमी साबेंत आसा जाल्यार तो एकवट तुटोवंक जाता. सेवाक आसा जाल्यार तो एकवट तुटोवंक जाता. संस्थाचे सौंदे जाल्यार तो एकवट तुटोवंक जाता. पूण सोमी आसा तुमी एकवटल्यार तो एकवट कोणा वरी तुटोवंक जायना, खंडीत जायना. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियाकार उठुल्लो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले, ताकाय जिवेशी मारलो. पळय लिडर्स मुस्तोन येतात, तांचे सुरू केले मुस्तोन आसात. मशरूम्स म्हणटा आमी, मशरूम करता आळमी फुलल्या बरी हेने तेने फुलतात आनी कितें जातात, गायब जातात, नपयस जातात. तसो एकलो उठलो, ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें. गमालियल आतां सत्राय दिता. तियोदास गेलो आनी कोण जुदास गी तोय गेलो. पूण ह्या मनशा विशयान हांव तुमकां सत्राय दिता. कितें ती ह्या मनशांत हांव अलग रावा. हांचेत हांव तुमी अलग रावा. आनी कित्याक म्हळ्यार हांचें फावंडेशन तांच्या फुडाऱ्यांचेर न्ही, हांचें फावंडेशन म्हळ्यार हांची बुन्याद कोणाचेर, जेजूचेर. हें गरजेचें. तुज्या संस्थेची बुन्याद जावं पुरो संस्थेच्या वडिलाचेर, ह्या तुज्या सभेची बुन्याद सभेच्या वडिलाचेर. पूण कोणाची बुन्याद जेजूचेर आसा, ती कोणा वरी हालोवंक वेगना ते म्हणटा वायटा वेगनां कांपाना, कोणाय मुखार हालाना, म्हजो जेजू येता उलो मारताना. वायटा वेगनां कांपाना, कोणाय मुखार हालाना, जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मारताना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गजान म्हाका. देखून हय आमच्या वेबसायटीचेर तुमी पळयला जाल्यार हें दैवीक मिसांव, डिवायन मिशन सोसायटीचें मिसांव कितें जावन आसा, टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. तुमी वाचलां जाल्यार हाजो ध्येय, हाजो उद्देश कितें जावन आसा. दैवीक मिसांव म्हळ्यार कितें, टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट. जेजूचें मिसांव मुखार सून व्हरचें तामचें काम. कोणाचें मिसांव, आनी जेजू कित्याक आयिल्लो, सर्गीचें राज परगट करूंक आयलो. सुवार्थ परगट करचें एकच काम. देखून हें काम जेजूचेर आमी बांदून हाडलां. देखून ती बुन्याद हालची ना. कित्याक आल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमानो तो अरम तो अंत तो वय मू. देखून तांकां गमालियल सत्राय दिता. ह्या मनशा विशयान ते सत्राय घेया आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार ते बंगोन वेतले. ताकाच कळीत ना. ही येवजण मनशांचें की देवाचें म्हण गमालियलाक सयत कळीत ना. एखादा मनशांचें जाल्यार तेंकां बंगोन वेतले. पूण ते देवाचें वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचें वळ्या ना. एका नियमशास्त्र जण आशिल्ल्या गमालियलाक कळीत आसा, देवाचें काम वयतर मनशां वरवीं कांयच करूंक. आनी जायते फावटी सांगिल्लें आसा, हें देवाचें काम वय जाल्यार देवा विरोध कोणी रावन जिखलो ह्या संवसारांत आसा जाल्यार म्हाका पळोवंक जाय म्हणलें. वय मू आसा गे कोणी आसल्यार रे साध्य कितें. देवा विरोध देवाच्या सक्ते विरोध रावन कोणी जिखलेलो आसाय ना, आसचो ना. केदींकच येवंक सोयना. एकलो रावुल्लो ताका खंय घाला मस्तून पाताळान लोटून घाला. कोणाक मागीर एकलो रावुल्लो देवाक विरोध रावुल्लो, पूण तो सयत आज खंय आसा, पाताळांत आसा. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जाय. देवा विरोध झुजून कोणी जिखल्लो ना, देवा विरोध झुजून कोणी जियेल्लोय ना. आनी गमालियेलान सांगलेल्याक सभेचे संदे ओपले, तरी पूण तांणी दमदुतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयले. पळय खंयच्या साद्या मनशान नियमशास्त्रा विशयान कांय कळीत नासल्या मनशान सांगिल्लें तर हे खंडितान आयकता ना. पूण गमालियल नियमशास्त्र जाणा आसलो. देखून सगळो नियमशास्त्र कितें बरयलां तें सकट जेजू कित्याक आयिल्लो आमी वाचता. तो नियमशास्त्र रद्द करूंक आयिल्लो की मातेवाचो वांजेल आनी आवस्वर 5 आनी वळ 18 गे ऐका.
मॅथ्यू 5:18 नियम 17-18 हा नियमशास हा. वा प्रवाद्याचे उत्तर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतिनाकात. चिंते नाकात रद्द करूंक न्ही हा. बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. वळ्या तरी ये सत कोण जाणा आसा गमालियल जाणा आसा नियम आसा जेजू थंय संपूर्ण जाला आनी तेंच काम ये जेजूचे शिस कितें करना आसात मुखार सन व्हरना आसात देखून निमाणें कितें म्हणालो तो तरी पूण तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जाय. देखून वय ह्या शिसां विरोध झुजचें म्हळ्यार जेजूच्या खऱ्या शिसां विरोध झुजचें म्हळ्यार देवा विरोध झुजचें म्हणलो अर्थ बांबयन देखून जेजूच्या खऱ्या शिसांनी भियोवची गरज ना. तूं खरो शिस वय तर ना तूं नांव पदवी अधिकार म्हणून तुका मुखार दोन तूं जियेताय खंडीत जावन तूं धर्नीक शेवटाताय. देखून ह्या फुडें असलें कालतेपण असलें भक्तीपण असलें देवासपण मात्र न्ही सताक सागसावन जियोंक खऱ्या शिसांक देवान राखल्या बरी तुका आनी म्हाका आमकां तो राखता. जर तर आमी ताचे खऱ्या शिसांवन जियेता तर तें भाग देव तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक सत्मानतल्यांक ताचो पाटलाव करतल्यांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोकोरो खुशी तुझी पाळो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तू सोकोरो आयला बापा पटलाव तू सोकोरो आयला बापा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या आदावाक सविस्पर मानून घे. सर्गींच्या मोगळ बापा तुझ्या उतरांची थान आनी बूक आमच्या थंय ती वाडे आनी सडय आनी तुझ्या उतरावरील जिवीत आमी जोडून ते हेरां समें वांटून घेवंक आनी त्या राजाची बरी खबर हेरांक ती परगट करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो वो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपणान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परस तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तू सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय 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 सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंज गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्मरा सोसूंक वयच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समज घेत आणि अंतले पियत म्हणजे रक्ताची कास नव्यान ससनी करारचे रगत पदकाच्या मगसाने मेलच्या तुमचे पसोतान समज मनशा पसो ते वारवतले हे तुम्ही म्हणजे उगडासा करात. भवट तस गट परगट होया जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान वितलो. बापा जेच्या मरणासो आणि ताच्या पुनर्जीवनपण मी भक्ती पण उडास करता मग जिवित सोंड सोडवंची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुडा रगसवतला आम्हा समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस्प्रा के प्रितमेच्या विस्तारलेले तुझे पवित्र समजे देव परजेस तुझ्या पिता जेजू ख्रिस्ता तुम्ही सोडून दामळ कल्ल्या बावट सवय आमचे बावट गट कर तीर कर त्याचे कोटान आम्ही जय शंकर आणि तसं दैविक प्रीती मोगांचा दान मी वाडा शंकर पुनर्जीवन पण असं बरं धरून कोण मेल्या आणि त्या सर आमच्या भाव बहिणीची तू काकलोत कर तांकां तुझे सगळ्या मेल्ल्या समेस्तां तुझे ते परत जळेत मुखामळ पळोवंक तू फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता हांव कामरे देवाची मला सांगाते बघेन धर्मदूतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्या तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तू आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुझी महिमा गावंक तू आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां आमकां आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारेकार कसल्या पिड्याशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर रितीच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचा सोडून राज क्रिस्ताची आनी भरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदारका करते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वटाय कित्याक राजवटी पदपुनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमांतिका आमकां शांती दी कोडान सांबाळ तुजी थंय राज वर्सले ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक कोता तेमच्या जटण्यानी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलेकन वखत तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमी भितर म्हाका पावना तुज्या का सुटना म्हाका मिळतली. क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. सुम्या भुकेन आमी आयल्या तुजे खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिका आमी सर जावन आसा भासयल्या गांवां पयान करता तुज्या आदाराक पातयता तुजी ससाय मागता यात्रिका आमी सर जावन आसा भासयल्या गांवां पयान करता तुज्या आदाराक पातयता तुजी ससाय मागता. सुम्या आमी सुमिस्तांतल्या दी तूं दिशे म्हाका कश्टान सन्मान केल्या वास्तां लाव पय शांती आतां यात्रिका आमी
सर्व जावन आसा बसयल्या गांवांत पयाण करता तुज्या दारार पातयता तुजी ससाय मागता यात्रेकामी सर्व जावन आसा बसयल्या गांवांत पयाण करता तुज्या दारार पातयता तुजी ससाय मागता काळो कांता मी पोयन करता उजवाड आमचे पांखय तुज्या एकच किरणा वरवीं आमकां तूं वाडटा यात्रेकामी सर्व जावन आसा बसयल्या गांवांत पयाण करता तुज्या दारार पातयता तुजी ससाय मागता यात्रेकामी सर्व जावन आसा बसयल्या गांवांत पयाण करता तुज्या दारार पातयता तुजी ससाय मागता प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळ्या बापा तुझ्या उथास जावन आत्मीक पोषण आनी त्या वरीन तुवें आज आमकां दादोशी केला आनी सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्टर सदां कळीत कन आज तुवें आमकां वर्ता देण्यां आनी बरलाय देखून हें जिवीत आमी सांबाळूंक आनी आमकां मेळिल्लें तें जिवितारा सवय वांटून घेवचें बरें म्हूण तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या बाब भयण्याचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन याद क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवा